गोंय मुक्त जावन 60 वर्सां मायज जाली तरी कितल्याशाच सरकारी कचेऱ्यांक, शाळा आनी आरोग्य केंद्रांक स्वताची अशी सुवात मेळूंक ना। सरकार ह्या सगळ्या सुवातींचेर वर्साक 19 कोटी 81 लाख रुपया मोडटा। आयचे घडयेक सरकार 800 मायज सुवातीं खातीर भाडें फारीक करता। कांय कडेन भाडें पंचायती, नगरपालिका वा दुसऱ्या खात्याच्या सुवातींचेर मोडटा। कितल्याशाच शाळा, आरोग्य केंद्रां, अंगणवाडी आनी खात्यांच्या कचेऱ्यांक भाड्याच्या सुवातींचेर चलयतात। सरकार वर्सुकी 19 कोटी 81 लाख रुपया भाड्या खातीर मोडटा, म्हयन्याक 1 कोटी 65 लाख। 155 आरोग्य केंद्रां भाड्याच्या सुवातींत, वर्सुकी भाडें 1 कोटी 8 लाख। पणजेच्या ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रायब्युनलाच्या कचेऱ्याच्या भाड्याचेर 35 लाख रुपया। 595 अंगणवाडी बिराडाच्या सुवातीर, वर्सुकी भाडें 16 लाख 66 हजार रुपया। धेंपो टावरांतल्या कार्यालयांचेर वर्सुकी 1 कोटी 53 लाख रुपया मोडटात। मायल्स हयात आशिल्ल्या पंचायत खात्याचेर वर्सुकी भाडें 1 कोटी 84 लाख रुपया। सरकारान पाट्यावेल्या स्पेसीस इमारतीचे 7 मजले भाड्यान घेतल्यात। स्पेसीसाक वर्सुकी 7 कोटी 91 लाख रुपया भाडें फारीक करता, म्हयन्याक 66 लाख रुपया। शारांतल्या खाजगी इमारतींतल्या भाड्यांच्या सुवातीक फाटली कितलींशींच वर्सां सरकारान जे कोट्यांनी रुपया मोडल्यात, तितल्या पयशांनी सरकाराच्यो आपल्यो अश्यो कितल्योश्योच इमारती बांदून जावपाच्यो। प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार।